तेजी मेहंदी स्टार्ट जाली, एक हातय कंप्लीट जालो आणि हांव आतां फ्री जालें। आणि अशी जेन्ना मेहंदी हल्दी मागीर ब्रायडल फूल थंय, सो म्हाका जालें अर्देवर मायजूच जालें, पावलें आनी तेन्ना एक अशी ब्रायड दीक्षिता वेलकम बॅक टू माय चॅनल। सो फ्रेंड्स, सकाळ सकाळ फुडें न्ही, आतां आफ्टरनून जाला। एक्चुअली आयज जालें कितें, म्हाका मॉर्निंग आशिल्लें, वचून येयलें हांव, 2-3 जाणां आसलीं, सो शूट करूं ना, तिवूय कम्फर्टेबल नासली। आनी आतां आयज म्हाका आसा एक ब्रायडल मेहंदी, मागीर ते सेम ब्रायड फाल्यां तेजे देवकारे म्हळ्यार हळदीचो लूक करूंक जाय, ताका मेकअप करूं जाय सकाळचो, आनी मागीर परवा आसा तेजे फूल ब्रायडल पॅकेज, प्लस तेजी फॅमिली मेंबर्स एज गेस्ट मेकअपा खातीर खूब जाणां आसा। ऑलरेडी हांवें म्हाजे आर्टिस्ट थंय धाडले, तेजी मेहंदी स्टार्ट जाली, एक हातय कंप्लीट जालो आनी हांव आतां फ्री जालें, जेवलें बीन, आनी आतां हांव थंय वयतलें, मागीर आमी इवनिंग दोगांय मेळून करतलीं, सो बेगीन कंप्लीट जातली, प्लस मागीर थोडीशी तेजी गेस्टां एक 4-5 सो ते करतले। सो असो हो फूल पॅकेज घेतला, जी म्हजी ब्रायड आसा ती तुमकां मेळयतलें हांव, म्हणजे मेहंदी आर्टिस्टूय म्हाजे फ्रेंड, तुमी पळयला आसतले म्हाजे व्हिडिओन, ताकाय दाखयतले, मेहंदी घातला ती दाखयतले तुमकां। आनी अशी जेन्ना मेहंदी हल्दी मागीर ब्रायडल फूल घेता पळय, तेन्ना ही बरी प्रायस आहा ती बरी कमी जाता, पॅकेज बरी सवाय पडटा। सो ह्या दिसांनी इन्क्वायरीज खूब येता, तुमकां बी कोणाक इन्क्वायर करपा जाय, इन्फॉर्मेशन घेवपा जाय, प्रायस कशी कितें आसता, पॅकेजीन कितें कितें मेळटा जाल्यार मॅसेज करची, तुमकां मेळटलें। सो चलात तुमकां दाखयता, लागीं आसा म्हाका पिलार, थंय पावलें की तुमकां मेळयता, चलात। सो फ्रेंड्स, पावलें आसा हांव, आमचे ब्रायडाक पळय मेहंदी चालू आसा आनी थंय, सो म्हाका जालें अर्देवर मायजूच जालें, पावलें आनी तेन्ना एक हात कंप्लीट जावन दुसरो कंप्लीट जावपाक येयल्लो, ताका लागून हांव रावलें, दुसरो कंप्लीट जायसर। आतां वैष्णवीन पांयांक स्टार्ट केल्या, चलात तर तुमकां ब्रायडाक दाखयता, प्लस मेहंदी दाखयता। सो ही आसा आमची ब्रायड दीक्षिता, सो असो आसा तेजो मेहंदी। आतां मातशी पाम एक हातीक पाम घालपाची उरला, हे सायडीक सुकूनी म्हणून मातशे वेळ दवरला, आनी तितले म्हणसर फीट स्टार्ट केले, आनी मेहंदी घालता वैष्णवी। सो वैष्णवी मेहंदी ब्रायडल मेहंदी बीन घालता। ह्या पयलीं तुमी खूब पयलीं पळयलां आसतलें, मदीं तेणें खूब ब्रेक घेतलो, ताका बाबू आसा एक, तेन्ना लग्नाच्या पयलीं तुमी पळयल्लें। सो आतां तें म्हळ्यार बाबू आतां एक मातसो जाला 1.5-2 वर्साचो, सो तेणें स्टार्ट केला। चला तर कंप्लीट जातकच तुमकां दाखयता। आनी ह्या ब्रायडाचें आसा फाल्यां हळद, सो देवकार्याचो मेकअप करपाक हांव सकाळीं येतलें, तेन्नाय तुमकां पळोवपाक मेळटलें।